नमस्कार. आकाशवाणी पणजी हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 2047 मेरेन विकसीत भारत उबारपाक तरणाट्यांनी मुखेल भुमिका घेवची अशें आवाहन केलां. फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या तयारेचो नियाळ घेवपा खातीर मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार 2 आनी 3 सप्टेंबराक गोंयांत भेट दितले. गोंय सरकारान कॅन्सराक नोटिफायबल डिजीज अशें जाहीर करून भलायकी संस्थांनी नव्यान कॅन्सर जाल्ल्या दरेका दुयेंताची नोंदणी करप सक्तीचें केलां. केंद्रीय राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ले सुचालन समितीचे पयले बसकेन 57व्या इफ्फीच्या आयोजनाच्या तयारीचो नियाळ घेतलो. आतां पुराय खबरो. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 2047 मेरेन विकसीत भारत उबारपाक तरणाट्यांनी मुखेल भुमिका घेवची अशें आवाहन केलां. भारतीय जनता युवा मोर्चा आंध्र प्रदेश हांणी आयोजीत केल्ल्या विकसीत भारत 2047 यंग पॉलिटिकल लिडर्स डायलॉगान उलयतना डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तरणाट्यांक धोरण निर्माते, तळागाळांतले संघटक, तंत्रगिन्याचो वापर करपी आनी सामाजीक उद्देजक म्हण स्वताची उदरगत करची असो उलो मारला. माय भारत, स्किल इंडिया, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, अप्रेंटिसशीप, स्टार्टअप इंडिया आणि PM इंटर्नशीप येवजण ह्या सारख्या उपक्रमांक लागून तरणाट्यां खातीर नवी संद निर्माण जाता अशें तांणी सांगलें. फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या तयारीचो नियाळ घेवपा खातीर मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार 2 आनी 3 सप्टेंबराक गोंयांत भेट दितले. ह्या भेटी वेळार ते गोंयांतल्या 40 मतदारसंघांतल्या वेंचणूक अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतले. येता त्या राज्य विधानसभा वेंचणुके खातीरची तयारी, वेंचणूक नोंदणी, मतदान प्रक्रिया हांचो ते नियाळ घेतले. 2 सप्टेंबराक सुमार 500 बूथ पावंड्यावेल्या अधिकाऱ्यां कडेन तांची बसका जातली, जाल्यार 3 सप्टेंबराक वेंचणूक साक्षरता क्लब आनी ECI नेट गोवा ह्या भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या ॲपाविशीं प्रादेशीक परिशद आसतली, जातूंत शाळा आनी कॉलेजीच्या प्रतिनिधी सयत सुमार 1000 मतदान क्रियेविशीं ते मार्गदर्शन करतले. गोंय सरकारान कॅन्सराक नोटिफायबल डिजीज अशें जाहीर केलां. भलायकी संस्थांनी नव्यान कॅन्सर जाल्ल्या दरेका दुयेंताची नोंदणी करप सक्तीचें केलां. निदान जाले उपरांत 7 दिसां भितर आनी खंयचेय परिस्थितीन 1 म्हयन्या परस उण्या वेळान संबंदीत प्राधिकरणाक म्हायती दिवची पडटली. हे संबंदी अधिसुचोवणी भलायकी खात्यान जारी केल्या, तातूंत कॅन्सराक नोटिफायड डिजीज अशें म्हळां. हो निर्णय गोंय भौशीक भलायकी कायदो 1985च्या कलम 57 खाला घेतला. मजगतीं दरेक वैजकी वेवसायीक, रोगशास्त्रज्ञ, वैजकी संस्था आनी भलायकी आस्थापनांक हे अधिसुचोवणेच्या कार्यक्षेत्रांत हाडल्यात. नव्यान निदान जाल्ल्या दर एका कॅन्सर केशी संबंदी म्हायती बेगिनात बेगीन 7 दिसां भितर सादर करची पडटली. खंयचेय परिस्थितीन निदान जाल्ल्या तारखेसावन 1 म्हयन्या परस चड कळाव जावंक फावना. कॅन्सराक लागून जाल्ल्या मरणाचोय अहवाल दिवप सक्तीचें थारतलें. भलायकी सेवा संचालनालय राज्य पावंड्यावेली कॅन्सर नोंदणी आनी राज्य कॅन्सर पळोवणी पद्दत स्थापन करतले. हे पद्दती वरवीं कळयल्ल्या कॅन्सराच्या केशीचें संकलन, सत्यापन, विश्लेशण आनी निरीक्षण करतले. वेलिंग, प्रियोळ, कुंकळे ग्रामपंचायतीन स्वयंपूर्ण मित्र वरवीं स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळी खाला गोवा शेतकी महाविद्यालयाच्या ग्रामीण शेती काम अनुभव येवजणेच्या सहकार्यान अळमी लागवडीचेर एक कार्यशाळा घडोवन हाडली. ह्या कार्यशाळेन अळमी लागवडीच्या वेगवेगळ्या आंगांविशीं मार्गदर्शन दिलें. तातूंत निर्जंतुकीकरण, पोसप, सबस्ट्रेट तयार करप, फळां दिवप, कापणी आनी साठवप हांचो आस्पाव जाता. ह्या कार्यशाळेचे लावार्थी सुदेश जल्मी हांणी आपली प्रतिक्रिया दितना सांगलें. आयज जो वर्कशॉप आशिल्लो मशरूम ब्रिडिंगाचो तातूंत खूब हेल्प जालो आमकां आनी खूब शिकपा मेळ्ळें आनी खूब बरें डेमोय आशिल्लो भितर की तो आमकां खूब शिकपाकूय हेल्पफूल जालो. हो आमचो प्रोजेक्ट एक्चुअली कशें आशिल्लें की आमकां हे मशरूम कल्टिवेशन एक मनान आशिल्लें शिकपाचें आनी करपाचें. सो तितून आयज हे वर्कशॉपान आमकां खूब बरें जालें आनी हितूंतल्यान आमकां शिकपा मेळ्ळें सो दॅट आनी हितून गव्हर्मेंट स्किम्सूय आसा हेजे फार्मर्सा खातीर हे प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक आनी मशरूम कल्टिवेशन करपा खातीर. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावयल्यो खबरो. केंद्रीय राज्यमंत्री डॉक्टर एल मुरुगन हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ले सुचालन समितीचे पयले बसकेन 57व्या इफ्फीच्या आयोजनाच्या तयारीचो नियाळ घेतलो. तशेंच सांवसारीक दर्जाचो आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हूण ताची सुवात आनीक घटमूट करपाच्या उपायांचेरूय चर्चा जाली. भारताचो 57वो आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव 20 ते 28 नोव्हेंबर 2026 मेरेन गोंयांत जातलो. ह्या सभेक संबोधन करतना डॉक्टर एल मुरुगन हांणी भारतीय चित्रपट उद्देगांत पड्ड्या फाटल्यान म्हत्वाची भुमिका करपी तरणाटे विद्यार्थी, उदयाक येवपी चित्रपट निर्मात्यांक आनी मुखार नाशिल्ल्या मनशांक चड संद दिवपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो. इफ्फीक संवसारांत सांस्कृतीक कार्यावळ करपाक गोंय सरकाराची म्हत्वाची भुमिका आसा आनी ताका सतत येस मेळ्ळ्याचे लक्षांत घेवन मंत्रिमंडळान गोंयचे सर्गेस्त आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या योगदानाची तोखणाय केली. गोंय हे आंतरराष्ट्रीय सिनेमाचे संवसारीक मान्यताय मेळिल्ले केंद्र करपाक तांची दृश्टी म्हत्वाची आशिल्ली अशें मंत्रिमंडळान म्हळां. तशेंच गोंयचे मानादीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी इफ्फीक खऱ्या अर्थान संवसारीक पावंड्यावयली सांस्कृतीक कार्यावळ करपा खातीर सतत दिल्लो आदार आनी यत्नांची तांणी तोखणाय केली. गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्यान राज्य सरकारान केल्ल्या तयारी विशीं समितीक म्हायती दिली आनी 57व्या इफ्फी खातीर गरजेची सगळी वेवस्था वेळार पुराय जातली आनी सगळी वेवस्था सुटसुटीतपणान जावची हे खातीर यत्न करतले अशें आश्वासनूय दिलां. सांवसारीक उद्देजकता दिसा निमतान भारत सरकाराच्या सूक्ष्म, ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्रालयान गोंयच्या एमएसएमई विकास आनी सुविधा कार्यालयाच्या माध्यमांतल्यान 21 ऑगस्टाक IIT गोंयान उद्योजकता जागृताय कार्यावळ घडोवन हाडली. विद्यार्थ्यांक उद्योजकतेक एक आशादायक करियराचो पर्याय मानपाक प्रोत्साहन दिवप आनी आकांक्षी उद्योजकांक मदीं उपलब्ध आशिल्ल्या वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यां विशीं जागृताय निर्माण करप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आशिल्लो. तशेंच ह्या कार्यावळीन सूक्ष्म, ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्रालयाच्या उद्योजकता आनी कुशळटाय विकास कार्यावळीचो मुखेल घटक आशिल्ल्या उद्योजकता जागृताय कार्यावळीचेर भर दिलो, जेचे वरवीं आकांक्षी उद्योजकांक बाजारांत प्रवेश, ई-कॉमर्स, पॅकेजिंग आनी वेवसाय वाडपा संबंदीत हेर आंगाविशीं म्हायती आनी मार्गदर्शन मेळ्ळें. राष्ट्रीय खेळ दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीचो एक भाग म्हूण गोंयच्या तरणाट्यांक आनी विद्यार्थ्यांक 27 ऑगस्टाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन आभासी संवाद सादपाची संद मेळटली. भारत सरकाराच्या युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयाच्या खाला चलपी माय भारत गोवा ह्या प्लॅटफॉर्मा वरवीं NSS गोंयच्या सहकार्यान राज्यांतल्या 4 शिक्षणीक संस्थांनी प्रधानमंत्र्यांची आभासी संवाद कार्यावळ घडोवन हाडटले. ही कार्यावळ उत्तर गोंयान म्हापशेच्या सेंट झेवियर्स कॉलेज आनी पर्वरीच्या विद्याप्रबोधिनी कॉलेजीन, जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्या नावेलीच्या रोझरी कॉलेज ऑफ आर्ट्स, सायन्स अँड कॉमर्स आनी श्री गोपाळ गांवकार मेमोरियल गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेजीन जातली. ह्या संवादान राष्ट्रीय पावंड्यावयले खेळगडे आसतले, जाका लागून तरणाट्या भाग घेवप्यांक यशस्वी खेळगड्यां कडेन प्रेरणा घेवपाची संद मेळटली. खेळांत तरणाट्यांचो वांटो वाडोवप, फिटनेस, आरोग्यदायी जिणेची पद्दत आनी शिस्त वाडोवप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. भारताचो नामनेचो हॉकी खेळगडो मेजर ध्यानचंद हाच्या जल्मदिसा निमतान दर वर्सा 29 ऑगस्टाक मनयतात त्या राष्ट्रीय खेळां दिसाच्या फाटभुंयेर ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. हवामान. गोंय वेधशाळेच्या अदमासा प्रमाण येवपी कांय दिसांनी उत्तर तशेंच दक्षिण गोंयान मध्यम ते कमी प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच हवामान खात्यान गोंया खातीर पावसाची कसलीच शिटकावणी जारी करूं ना. खेळ. आयज BWF बॅडमिंटन विश्वचषकाच्या उपांत्य फेरयेंत ट्रेसा जॉली आनी गायत्री गोपीचंद ही भारतीय बायलांची जोडी मुखेल आकर्षण ठरतली. नवी दिल्लीच्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमान ही भारतीय जोडी चीना कडेन झूज दितली. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 2047 मेरेन विकसीत भारत उबारपाक तरणाट्यांनी मुखेल भुमिका घेवची अशें आवाहन केलां. फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या तयारीचो नियाळ घेवपा खातीर मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार 2 आनी 3 सप्टेंबराक गोंयान भेट दितले.
गोंय सरकारान कॅन्सराक नोटिफायबल डिजीज अशें जाहीर करून भलायकी संस्थांनी नव्यान कॅन्सर जाल्ल्या दर एका दुयेंतांची नोंदणी करप सक्तीचें केलां. जाल्यार केंद्रीय राज्यमंत्री डॉ. एल मुरुगन हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ले सुचालन समितीचे पयले बसकेन 57व्या इफ्फीच्या आयोजनाच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपले. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.